पॉयतकुसाचे कुरवेन आमच्या दुस्मानांतली निवार आमकां आमचे देवा बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो आंकवार मारयेतावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें गोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका लिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचें भोगसोलें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. नियाळुया आमी आयच्या दिसा संतोसाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर बड्या गाब्रियलान आंकवार मारयेक देवाचो निरोप दिलो. ह्या मिस्तेरांत मागुया कोरोना व्हायरस पिडा चड जायत वेता आनी लोक जायतो कश्टवता जावं कुडीन जावं मनान. ही पिडा बेगीनूच कोबार जावंक आनी सगळें बरेंपण फावो जावंक मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर चेताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलवली सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलवली सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलवली सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू आमकां संकोनांतल्या आमकां सगल्या आत्म्यांक करून जग गरज आसलोल्यांक सगळ्यात पर दुसरो मिस्तेर अंकवार मारी सेबलीक भेट दिवंक केली. मागुया ह्या मिस्तेरांत संवसारांतले सगळे वायट पयस जावंक सगल्यांनी आपल्या पातकाची दूख धरून खऱ्या मनान जियोंक. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय आसा
उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता सदां सदां काल आमेन. O Monsieur Jésus, bogos amka, सगल्या आत्म्यांक करून चड गरज असलेल्यांक स्वर्गात पर. जेजू गोरवांच्या गोठ्यान चलमलो. मागुया ह्या मिस्तेरान पाप सायबा, सगल्या बिस्म सायबा, पाद्री माद्री आनी मोठमोठ्या पासत तांचे वरवीं सगलीं जेजूची बेसावां सगले पोरचेक फावो जावं. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तुशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा, उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. ती मारिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O Monsieur Jésus, bogos amka, दिनांतल्या उच्चांतली आमकां निवार, सगल्या आत्म्यांक बगरून चड गरज असलेल्यांक स्वर्गात पर. Maria,
सुख देव मंदिरांत देवाक भेटयलो. ह्या मिस्तेरांत मागुया मरून गेल्यान त्या सगल्या आत्म्यांक जेजूचे कोरसोलीत मुखामोळ पोलियोंक फावो जावं. तशेंच सगल्या लोकांनी आपले आत्मे सांबाळूंक तांकां मनाचो उजवाड दी म्हूण मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पदकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Marie, colpen volole, sorves pot jetaensa, ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Moima Mampak ani Putrak ani Pavitra Atmyak, आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या Moja जेजू Jesu, आमकां bogos बगोस आमकां निवारण एनकोणांतल्या कर, उज्यांतली आमकां निवार. सगल्या आत्म्यांक सगळ्यांक चडगरोज आसलेल्यांक सरकार भर. Maika glutice, mai bogace, mai sushigurani bolere. Maika glutice, mai bogace, mai sushigurani bolere. पांचवो मिस्तेर सांडलोलो जेजू मेळ्ळो. मागुया आमच्या सगल्या समुदायाच्या वांगड्यांक बरी भलायकी, नोकरी ना तांकां नोकरी फावो जावं आनी सगल्या वायटांतली निवारूंक मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस
आनी आमकां तांडणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या तायेसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू आमकां रोस देवारांतल्या आमच्या औषधांतली सगळ्या आत्म्यांक लोक करून स्वर्गराज आसलेल्यांक स्वर्गात व्हर. रणी काकुतीची माई तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बालकां तुका उलो मारता या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना आमचे दया शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल तू कोणवाडी आनी मोगाळ दुलो आंकवार मारी एपोतेसा प्राण सोपूचेसो आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माई आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां फावो. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन.
भयणू सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस हांव दिता काय आनी आयज हे स्वीट दिता ते आपल्या काजाराच्या वार्षिक दिसा निमतीन देवाक दिन वाचून भेटयता सेबी आनी ब्रिजिता मार्टिन्स. आनी हे मिसान वांटो घेतना मागुया आमकां चोण एकल्या गो आमी मिसान वांटो घेतना मागुया आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जायन म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासोन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टावतल्यांक मोतीन धरून आमची चोण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटुया. ह्या नोवेनाची मांडा व्हड करतल्या गोटुंगी आनी पांडीगोर ह्या विभागाच्या बाबा भयणा पासत मागुया. तांचे पासत मागतना एक कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सुख पिडेन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पेकोणी आनी काळजां मतीन भिरांत रिगलोल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण मागुया. आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी जावया आनी देवाचे उपकारी रावन ह्या मिसाच्या भेटेन वांटो घेवया. आनी देवान दिल्लें बरेंपण मागतना गुडेक हांगासर वांटो घेतल्यांक या मागीर टीव्हीचेर युट्यूबाचेर पळयतल्यांक जण एकल्याक तांचीय ते सावा देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट कुशालकायेन वांटो घेवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार ह्या नोवेनांत. आयचो विशय जावन आसा निर्मलपण आपणावया आनी जेजूचे गोवाय जावया. आयज समाजाचेर आमी नदर मारल्यार जायतें वायट निर्मलपणाचेर जाल्लेलें आमकां दिसून येता. जावं आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी चिन्हांनी आनीक आमच्या नेस्पा वरवीं. सायबीन माय आमकां एक निर्मलपणाचो नमुनो. ती आपलें जिवीत निर्मलपणान जियेली. आयज हें नवें समोरमतना आमी एक निर्मल जिवीत जियोंक जेजूक गोवाय जावंक आमचे सोर्गींचे मांयक फुडें घालून बापाची कृपा मागून हे नोवेनांत मागुया. पूण जायती पावटी निर्मळपणान जिवंक आमकां देवान हातयारां दिल्यां पूण तरी आसतना हे निर्मळपणान जिवंक आमी चुकल्या देखून देवाच्या आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पाती सर्वोत्तम देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत पागेवन सदां सांगपाक मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सरपोतवेदारांचा आसतांच्या देवा पास्कांचो गुटाचो फोड आमचे जिणेंत दिसान दीस वाडोवन दी. पवित्र स्थाना वरवीं आमकां नव्या जिवितान भर आनी तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केलें आनी तुजे कृपेच्या आदारान सुभामपणी ह्या नव्या जिविताचें फोड दिवंक आमकां सर्गीच्या संतोशाक पावय. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता सासतांच्या सासता. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप.
दुसऱ्या सोनवारा आंतियोकेचे ओगले उणे आख्खे शार देवाचे उतर आयकूंक एकठांय जाले. इतली उरपोंच पळोवन जुदेव लोक नाटकायेन भरलो आनी निंदा करून पावलू सांगतालो ताचेर आडवें तिडवें उलोवंक लागलो. तेन्ना पावलून आनी बार्नाबासान काळजीदारपणान म्हणलें, देवाचें उतर आमी पयलें तुमकां परगट करूंक जाय आसलें, पूण तुमी तें मानून घेनात देखून आनी सासणाचें जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण तुमीच निवाडो घेतात देखून आतां आमी विदेशाचे वाटेर चल्ल्या. कित्याक अशें आमकां सर्वेस्परान फरमायलां, प्रितुमेच्या शिमा पर्यान तुवें तारोन पावोवचे खातीर राष्ट्राचो उजवाड हांवें तुका नेमला. हें आयकून विदेशी कुशाल जालीं आनी देवाच्या उतराक तांणी मान दिलो आनी सासणाचें जिवीत जोडूंक आदीं फुडें नेमलोलीं आसलीं तितल्यांनी भावार्थ धरलो. हे पोरी देवाचें उतर सगल्या गांवांनी शिंपडटालें, पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी उंच कुळेच्या बायलांक आनी शारांतल्या फुडाऱ्यांक उचांबळ केली आनी पावलूक आनी बार्नाबासाक पिडापीड दिवंक आनी आपल्या प्रांतांतले भायर घालूंक हुस्कायली. देखून ते जुदेवांचेर आड आपल्या पांयाचो दुल्लो फाफडून योकिनेक गेले, पूण शीस कुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान भरले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. आनीक एकदां म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्ली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायेलाचे कुळेताय आपलो तीर विस्वास मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रां दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खी पृथ्वी गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडोवन गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. सोमी म्हणटा, तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे कोरेशीस जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतलें. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान
तुमी ताका वळखता आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका परतीपाड केलो, फिलीप, इतलो वेळ हांव तुमच्या सांगाताक आसा आनी अजून तूं म्हाका वळखनाय? जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येत? हांव बापा सोबेन आसा आनी बाप म्हजे सोबेन आसा म्हूण तुमी स्वत मानिनाय? जीं उतरां हांव तुमकां सांगता तीं हांव म्हजे वस्तूंगी उलयना, पूण म्हजे सोबेन आसलेलो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजें स्वत मानून घेयात. हांव बापा सोबेन आसा आनी बाप म्हजे सोबेन आसा. कर्तुत्वाक लागून तरी स्वत मानात. हांव तुमकां स्वत सांगता, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुत्वां आपुणूय करतलो आनी ताच्या परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतलो, कित्याक हांव बापाशीन वेता. तुमी म्हज्या नांवान मागशी तितलेंय हांव तुमकां करतलो, आनी अशें पुता सोबे बापाक मोहिमा मेळ्ळी. तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार हांव तें करतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बापू भयणो, जायते पावटी म्हणटाय निर्मळपणा विशीं म्हणटा आसतना हांवें कांय केलो ना जाल्यार हांव कित्याक जबाबदारू? जायते फावट मुळो आयकलां, चेड्यां पयलीं शिकय मर्यादेन जिवोवपा, मागीर त्या दोना बायल सुरक्षीत आसतली. जायते फावटी मुळो आयकलां, चोड आहा ती ताळणे घाताय, चेड बरें आसताय म्हूण. जायते फावटी मुळो आयकलां, दादल्या लागून वस्तुरेचेर अत्याचार जाता म्हूण. ह्यो सगल्यो वस्तू आयकल्या मुळे पूण केन्नाय तरी चिंतिलां. हांव जायते फावटी म्हणटा, हांव पातकी म्हणटा आसतना म्हणटाय, वायट आदारून बरें सोडून. आनी बाबू भयणो, आयज जेन्ना निर्मळपणाचेर आमी नियाळ करता जाल्यार आमकां थंय खूब आदार मेळटलो. आनी खूब आदार मेळटलो तेन्ना गांधीजीगे 3 माकोड आहाय, मुझे तें खबर आहा. तितून चवथो आयज एड करूंक पडटलो. वायट चोयनाका, वायट आयकनाका, वायट उलय नाका, आनी चवथे एड करूंक पडटलो, वायट कोन्नाका. आनी चारय उजाण थंय दवरून आमचो आयच्या दिसाचो नियाळ करया. आनी आयच्या दिसाचो नियाळ करतना आमच्या जिवितांत सांग आमी हे जायत्यो वस्तू अनुभवल्या. चेडो चेडवाक ओडटा आनी चेडूं चेड्याक ओडटा, वो बरेपण मानून घेता. आनी तर बरेपण तर मानून घेता जाल्यार गुन्यांव देवा जालो ना. कित्याक हे आमचे मदें ओड गायलो काय, चेडो चेडा लायक करता, चेडूं चेड्या लायक करता. आमचे मदें एट्रॅक्शन आहा तें दवरलां जाल्यार त्यो जबाबदार न्हय काय, कित्याक आमी वायट कोताय तेचो. बाबू भयणो, जायते फावटी आमी आयकलां, नाचो कोण आंगण वांकडी म्हूण आयकलां न्हू. आनीच वस्त आमी करता. एक सादी वस्त जाताय, हे दिसांनी मेळटाय. केन्नाय पणस म्हणटाय तो हायला न्हू. गोडे तुगे घरा कोस जालोलो, दुसऱ्यान कोणें दिलोलो, वो बाजारांत सावन हाडलो, खायला. एक वस्त जाता, पणस हाडटा आसतना तेका भायली चार आहा ती येता न्हू. येता काय ना, परत बारजां सावन कोण काण दिल जाल्यार मागीर ते सेपरेट मेळटाय. ते गोरे बाराबर ती चारी हायल ती कित्याक हायलो ना? ती फ्री येयलो आहा गोऱ्या बराबर, ती कित्याक भायर उडयल्या? मुद्दम करून जाणा कित्याक ती हायनात म्हूण. आनी जो तर देवान मनशा सोबेन ही ओड दवरलेली आसा, दादलो बायलेक, बायल दादल्याक ओडटा ती, पूण तेच ओडी बराबर देवान जायते वस्तू हेरूय दिल्या आमकां.
आनी जायत्यो वस्तू ह्यार दिल्या तेन्ना तो आमकां निर्मळपणान जिवंक शिकयता. आनी निर्मळपणान जिवंक त्यो आमकां शिकयता तेन्ना आमकां निर्मळपणाचो व्हडल्यांतलो व्हड हातयार म्हणल्यार आमची सर्गीची आवय. आनी ती आमकां तर देवान फावो केल्या जाल्यार तिचे बरेपणान सांग हे निर्मळपणाचे जिवितांत जिवंक आमकां आदार मागुया. आनी हो आदार मागतना कसो आमकां हो आदार मेळटलो काय, कशें म्हज्यान निर्मळपणान जिवंक जातलें काय. बाबा भयणानो, सुरवात जाता मोतीनसान, मागीर काळजान वेता, काळजान वेलो आवंडय जाता, मागीर आवंडे कोरण्यान येता. एक सादी वस्त म्हणटा, तुमच्यांनी खंयच्या सोण्या तुमगे घरा आसलेल्या रुखाचे येवपा आडकोड करून आतां आडावपा जाता जातली, पूण घुंटेर बांदून आडार करून आतां खंयच्या सवण्याकू जाता. आनी हेच मोतीन दवरया. खंयच्याय सवण्याक येवंक आडावंक जायना तेन्ना ताळण्यो येतल्योच. ताळण्यो येतल्यो तेन्ना ताळण्यो मोतीनसान सोंपोवन येता ती काळजान आवंडे पावसोर. आनी एक फावटी आवंडे जाले मागीर त्यो मागीर कोन्यांतल्यान भायर सरता. बाबा भयणानो, कोणेक बरयनार अशें म्हणो, तूं कितें वाचता, तूं कितें पळयता तें म्हाका सांग, तूं कसलो मनीस तो हांव तुका सांगतलो. बाबा भयणानो, आमी तर आमच्या जिवितांतसान ह्यो वायट वस्तू आमच्या मोतीनसान आमी भितर घेतल्यो जाल्यार आमी वायटव्यो वस्तू आमच्या काळजान पावयतल्यो. वायटव्यो वस्तू काळजान पावल्यो मागीर आवंड्यांतल्यान येतल्यो. मागीर एक फावटी आवंडे जाले वांकडे, मागीर कोन्यांतल्यान त्यो वस्तू भायर सरता. आनी कोन्यांतल्यान ह्यो वस्तू भायर सरता तेन्ना आमच्या जिवितांतसान खंयच्याय मनशाचो स्वभाव जो जियेता तो सांगूं येता कसलो स्वभाव तो. बरो मनीस बरो स्वभावांतल्यान जियेता, वांकडो मनीस आसा तो वांकड्या स्वभावांतल्यान जियेता. आनी वांकड्या स्वभावांतल्यान जियेता तेन्ना पळय कितें वाचता तो. नाजाल्यार हे दिसांनी जाता सारकी सोंपी वस्त. हे दिसान केसो न्यूज घेताय, मातशें भायर वच तुमकां आयज. केसो न्यूज घेताय, कोरोना जावन कितू जाण मेले, कितू जाण दुयेंत जाले. हें गेल म्हणटरी काळजां भिरांत दिसतली काय दिसपाना. आनी काळजां भिरांत दिसत येतना ताळ्याको हरजत दिसतलें काय दिसपाना, जोर येयलो दिसतलें काय दिसपाना. स्टार्ट खंय केलो हांवें वाचून आनी पळोवन. सगलो गो तर हांव ती कोरोना कोरोना आहा ती तर वाचयलो जाल्यार त्यो वस्तू भिरांत येतली काय येवपाना. असल्योच वस्तू निर्मळपणा विशीं आमी करता. आमी कितें वाचता आनी कितें पळयता त्यो वस्तू एक सादी वस्त जाता. हांव चेडवांचेरूय वायट न्हू ना चेड्यांचेरूय फावराना, म्हाका दोनी दोगांय एक सारकी. एक सादी वस्त म्हणटा आसतना जायते फावटी कितेंय वायट जालें, बलात्कार जालो आनी कितें जालो जाल्यार सदां कॅन्डल लायट घेवन प्रोटेस्ट मारताय. प्रोटेस्ट मारप वायट म्हणा, प्रोटेस्ट मारूं जावं, पूण एक सादी वस्त विचार ती चेड्यांगे घडयेल तितून अद्दी विंगडी बायल आहा तेदोना प्रोटेस्ट मारला कोणीय. तेदोना वुमन्स रायट आहा ते उठोन म्हणला ते घडयाला हितून ते बायले दुरुपयोग कित्याक केला काय अद्दी विंगडी न्हेसलो चोय दाखय न्हू. तेदो कोणें प्रोटेस्ट मारला काय. मोटर गाडी एडवर्टीजमेंट, मोटर गाडी एडवर्टीजमेंट, मोटर गाडी बरी आसल्यार चवड मेळटा आनी कितें मेळटा हें कोणें मोतीन घायला. तेदोना कोणें प्रोटेस्ट मारला, तेदो कोण माना. मागीर वायट जालें म्हणटरी माताय. कित्याक एक फावटी मोत तर पिड्यार जाली आवंडे मागीर वयताय. आनी आवंडे मागीर वयता तेदोना आवंडे आहा ते मागीर दिश्टीपणाय. आनी आवंडे दिश्टीपणा तेदोना मागीर तेज्याकून मागीर वायट जाता ती वस्त मागीर कोरण्यांत पावता. पूण तो बंद तर कोतलो जाल्यार सुरवातेकूच बंद करूंक जाय न्हू त्यो. आनी ते सुरवातेक तर बंद करूंक जाय तेदोना मागीर म्हळ्यार जाता ही वस्त करूंक फावना ती वस्त करूंक फावना. इंटरनेट आहा आमकां काय बरें बऱ्यो वस्तू मेळटाय, संवसाराच्यो सगल्यो खबरो मेळटाय, संवसारांतू सगल्यो वस्तू थंय पळोवंक मेळटाय. पूण थिंगाय वायटूय वस्तू चोवपा मेळटाय. जो तर हांव ते वायट वस्तू चोवपाक गेलो जाल्यार मुगे मन पिड्यार जावपाना गय. आनी एक फावटी मन पिड्यार जालें आवंडे पिड्यार जावपाना गय. आनी एक फावटी आवंडे पिड्यार जाले मागीर कोरण्यांतल्यान त्यो हांव मागीर दाखोड करचो ना गय. आनी ह्यो वस्तू जायना जावं आयचें शुभ वर्तमान घेवया. तुमकां म्हजी ओळख आसा जाल्यार बापाची ओळख आसतली आसली
अशें जेजू म्हणटा. जो तर देवाची वळख तर आसली जाल्यार जेजूची वळख तर आसली जाल्यार ह्या जेजू लागीं आमी मागतले आसलो. आमी त्याच जेजू लागीं म्हणटले आसलो तूं निर्मळपणान जियेलो, म्हाकाय निर्मळपणान जिवंक आदार दी म्हणून. त्याच जेजू लागीं आमी मागूंक शकतले आसलो तुकाय मनीस कसो ताळण्यो आयल्यो तुवें त्यो ताळण्यो पयस केल्यो, म्हाकाय म्हज्या जिवितान येता त्यो ताळण्यो पयस करूंक आदार दी म्हणून. आनी देवाच्या आदारान जो तो ताळणी पयस केली जाल्यार आदाराची. पूण म्हज्याच बळाचेर हांवें तर म्हजी ताळणी तर पयस करून दवरली जाल्यार ती परत परत येतली आनी अदीक करून निर्मळपणा विशीं. आनी निर्मळपणा विशीं तर परत परत येतली तेन्ना म्हज्या जिवितांतल्यान हांवें कितें वाचचें आसा तें पयली गरज आसा. जायते फावटी आमी वाचता आनी वाचता म्हणटा मागीर म्हणटा हांव ताळणेन पडलो. पडटलोच, कित्याक वांकडे वस्तू वाचल्या. हांव म्हणना कांयच वस्तू वाची नाका म्हणून, वाच. कित्याक तुज्या नाका पोंदाक मेळटा त्यो सगल्यो वस्तू वाच. पूण त्यो सगल्यो वस्तू नाका पोंदा मेळटाय म्हूण गिणाका. कित्याक सगळें जें अमृत आसना, थोडें वीकूय आसता आनी थोडें वीक आसत तेन्ना तूं वीक तोंडान तर घेयलें जाल्यार मागीर तें तुगे जिविता माल. आनी तुगे जिविता माल जाता तेन्ना त्यो वस्तू कोनाय. आतां हे दिसांनी अदीक करून हांव आनी तूं मास्क घाताय कित्याक आमकां वायरस नाका. हांव आनी तूं सॅनिटायझर वापर करता कित्याक आमकां वायरस नाका. हांव आनी तूं जायते हितून आमी सोशल डिस्टन्सींग करता कित्याक आमकां वायरस नाका. जो तर वायरस आमकां कुडी वदान तर वायट करता जाल्यार ओतम्याच्या वदान वायरस आसा तो निर्मळपणाचो, तोय आमकां वायट करता. ह्या खातीर तुज्या दोळ्याक मास्क घाल. आनी म्हणटा दोळ्या मास्क घाल कुड्ड जावन पडटा मरे सकलो ओतमीकतायेन म्हणटा. कितें पळयता ताचेर लक्ष दवर. सगल्यो वस्तू पळयतना देवाची रोस ना म्हणून पळय. सगल्यो वस्तू पळयतना तुजो भाव आनी तुजी भयण म्हणून पळय. सगल्यो वस्तू पळयतना देवाची बरेपणाची महिमा गावूंक पळय. दुसरो मास्क तुज्या मोतीक घाल. आनी तुज्या मोतीक मास्क घालतना कितें वाचता तें पळय. खूंय कसल्यो वस्तू तूं अनुभवता तें पळय. आनी ह्या मोतीन तुजें मास्क घातल्या म्हणटच ह्या मोतीक सॅनिटायज कर. सॅनिटायज करतना सांग ही वस्त हांव एक मनीस कसो म्हाका सोबना. कित्याक मनीस कसो हांव म्हाका सोबना तेन्ना कोणे एकल्यान बरे भाशेन म्हणलें आनी ती वस्त बरी. रेप केन्ना जाता? वेन मॅन बिहेव्स लायक एन एप इट बिकम्स अ रेप. वो दुसऱ्या उतरांनी मनीस जेन्ना जनावर कशें जिवंक सोदता तेन्ना वायट वस्तू येता. जाल्यार ह्याच मोतीन सान बरेपण घे. तिसरो मास्क घालचो आसा तो म्हणल्यार आमच्या आवंड्यांक. आनी आमच्या आवंड्यांक तर मास्क घालतलो जाल्यार म्हजे आवंडे बरे जावं दी, म्हजे आवंडे शुद्ध जावं दी, म्हजे आवंडे बरेपणाचे जावं दी. एक सादी वस्त म्हणटा. आनी जेका डायबिटीज आहा तांकां पयलीं म्हणटा हे दिसांनी बाजारां बरें आंबे येयलो आसतले, रूच येना खावपाकू. येता 60-70 आंबे खातलो खायना न्हू. एकूच आंबो खाताना म्हणटा जावं सायबा ह्या वर्सा तरी एक आंबो चाकिलो, फुडल्या वर्सा मेळटलो खबर ना. ल्हान हितून खुशाल जाता. तर ल्हान खुशालकायेन तुज्या काळजान आसा ती खुशाल जावंक जायना काय आनी निर्मळपणान जिवंक जायना काय. उबी रावया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या बाप साहेबान बिस्पांनी आनी पाद्रींनी आपुणूच पयले निर्मळपणाचे नमुने जावं पोटचेक बरे तरेन मार्गदर्शन दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बाबा आमकां दोयेन आयकून घे.
सायबीन मायन आपले आखेच जिवीत निर्मलपणान जियेली. तिची देख आपणावून आमी आमच्या घरांत वावराच्या सुवातेर वो ह्या सुवातेर उतरां वो कोन्यांनी निर्मलपणाचेर आड जाता त्या वायटाचेर निशेध मारूंक जेजूचे कोरे गोवाय जावं बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयज ह्या कोविड महामारीक लागून कितलोच लोक मरता, कितलोच लोक कश्टवता आनी जायतो लोक भिवन दीस काडटात. आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख, निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय, गोठाय, बोल फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयचे नोवेन भेटयतल्या गोटुंगे आनी पांडिकोल वाड्यांतल्या भावा भयणांचेर कृपेचो आशिर्वाद घाल म्हूण आनी दर एक कुटुंब मोगान आनी निर्मलपणाचें जिवीत जिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयज आख्या संवसारांत वावराड्यांचो दीस मनयतात. कोविड महामारीक लागून कितलोच लोक सर्वीस नासतना बेकार आसात. आमी आमचो वावर मोगान आनी जबाबदारेन करून भ्रश्टाचार आनी लॉंच घेयनासतना आमचो वावर करूंक शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. बापा वांगडा आमची सर्गीची आवय निर्मळपणान जियेली. तेच निर्मळपणाचे देवी आमी मान दिताना ह्या दिसांनी आमकांय निर्मळ कर. आनी हेच निर्मळपणाचे जावं मागीर आवड्यांनी, कोरण्यांनी आनी स्वभावान जिवंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. आमची पातळ दुवर काडू, निर्मळ काजा तुका भोपू. देवानी मनशा मोदे सोना करू, शांती करू. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें सिलो मुर्गो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें सिलो मुर्गो तुजो. गोटी तुका आस्ती दोना, वावराचो काम तुका भेटू. संसार सोगलो उबान व्हरू, तुजे मुखार बापा पावो. मोच्या बाबो भयणानो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्वरा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बले वरवीं आमीच तुका सदांच ओंपलेलें बलिदान जावन निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता.
सर्वेस्पराक आमचे देवाक वासुया. Oyosze ami korum favo. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोरकाळी आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किती आनी वाकाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली सासणाच्या जिविताक सोलमोल्ली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बाबार्थान उगडलीं दारां स्वर्गीचीं आमा पातकांक ताच्या मरणान मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाक सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povit, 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 dolbarato sorvis portu. Povit, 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 dolbarato sorvis portu. Surgaris salvolia, tu voi bova. Surgaris salvolia, tu voi bova. Usurgi, tu caso isur. Solves poracinavi, ieta casoi. Solves poracinavi, ieta casoi. Usurgi, tu caso isur. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इसर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयाच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्कियातान हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबार्थाचो गूट Gesù melo, Gesù जिवोन जाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेसा पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके पृथ्वीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवणी बापा आनी सगळीं यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक ते पडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बरें देवा माये सांगाती तुजो पती भाग्यवन चुसे भाग्यवन दवरतान चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया.
आमचे आमचे बाबा बाबा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवसोन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरनुतांक म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दिया. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेचे शेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोम्याक वे म्हजे भितरूचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव आमोलेक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो खडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलोलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां. ह्या पसना वरवीं आमची काडसांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतीपणी आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. बाबू भयणूय ह्या नवेलांची मांडावळ करतल्या गोटुंगे आनी पांडिकोल ह्या विभागाक आमचे दिनवास. बाबू भयणू, आयज सावन मायाचो म्हयनो आमी सुरू करता. सायबिणीक भेटयल्लो म्हयनो. ह्या दिसांनी दुबाव ना. आमी टीव्हीचेर पळोवन हो तेस करता तेन्ना बराबर करूं येता. जो तर मेळना कुटुंबांनी तेस करचो. कुटुंबांनी तेस कित्याक करचो? दोन कारणां आसा. पयली सुवातेर आमच्या कुटुंबाचो एकवट मजबूत उरूंक आनी दुसरो आमच्या कुटुंबान सान हेंच देवा लागीं मागूंक. कित्याक म्हणलेलें आसा तें कोरोना महामारेन देवा लागीं तर काकुतीक रडल्या शिवाय आमकां काकूत मेळची ना. आनी देवाचें काकूत रडूंक आमच्या कुटुंबान साने मागणें फावो केलां तें तेरसाचें मागणें. तातूंत देवाचें बरेंपण जिवया आनी देवान दिल्लें बरेंपण मानून घेवया. आनी जाता जाल्यार आख्खो म्हयनोभर सायबिणीक आमी मान दिता आनी आमच्या कोपेलान कार्म सायबीण म्हूण आमी तिका पाचारता. मानान हो तेरसाचें मागणें करुया आनी आमच्या स्वर्गीच्या आवयक फुडें घालून तिच्या लागीं मागुया. आमचें कुटुंब सांबाळ, आमचो वाठार सांबाळ, आमचो गांव सांबाळ, आमचो देश सांबाळ. दुसऱ्या वदान बाबू भयणू, तेरसाचें मागणें तुमच्या लागीं मागलां तेन्ना हांव जाणा उगड एक मिसाच्यो भेटो मेळो ना. एक वस्त करूंक जाताली ती.
घरा लागीं एक आल्तार तयार करूं येतालो एक जागो तयार करूं येतालो सायबिणीची मुर्ती थंय दवरूं येताली 2 वातयो पेटूं येताल्यो तेर्साचें मागणें करूं येतालें आनी भक्ती करतना तेच सर्गीच्या आवयक आमकां शरणां येवया आनी ते सर्गीच्या आवयचें शरण घेवन आमी जेजूची वाट चलूंक आमकां आयती कर म्हूण मागुया. हे दिसांनी आतां आयज सान आमचें नवें येता तें सारकें 5:45 येतलें. उबी रावुया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आनी बाबू भयणान एक वस्त विसरलो ती म्हणल्यार ती सगल्या वावराड्या हॅपी वर्कर्स डे. कसलोय वावर जावं ल्हान जावं व्हडलो जावं वावर म्हत्वाचो कसलो करता खंय करता तो म्हत्वाचो न्हय आनी सगल्यांक हॅपी वर्कर्स डे. देवान तुमचेर आनी तुमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सर्गीच्या बापा आमची काकलूत कोर. सर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावन उडय. तिचो वायरस उलपावन उडय. भोव काकलूतसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोविड पिडेक सांपडून कोविड पिडेक सांपडून कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणीचेर कोश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणीचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. तुजी दया दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूंक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूंक पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर. पिडेस्तांची सेवा कोत्तेल्यांची राखण कोर. पिडेस्तांची सेवा कोत्तेल्यांची राखण कोर. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारे भाग्यवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक. तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां दांडेर पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलेले सगळेच पोचतायसा ओस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोव बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आनी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.